देवाचे उतर ह्या नियाळ माळांत सगळ्यांक तुमकां माया मोगाचो येवकार। मोगाळ इश्टांनो, आमच्या जिवितांत जायते रिती रिवाजी आमी पाळटां। जायत्या लोकांक हातूंतल्यान एक अस्मिताय आनी एक अर्थ मेळटा, पूण एक अडचण हांगा उप्रासता। जेन्ना मोग सांडून ती रीत पाळच्याक आमी चड तोकोस घेता, आमचें जिवीत गर्वान भरता। फारिजेव लेगून हांतू संपडले। आयज तांणी जेजूक उपासा विशीं सांगतना जेजू ताका शिडकायता। म्हज्या जिवितांत लेगून रिती रिवाजी पाळच्या गुलामपणांत हांव संपडला काय? बरें करचे सुवातेर हांवपण आनी गर्व म्हजे सवे चड दिसून येता काय? आमी हेरां खातीर जियेवंक जाय। जेजून कुर्सार मरून आमकां एक उत्तम देख दिल्या। हेरांची सेवा आनी मोग करूंक आमी सदांच वावरुया। प्रार्थुया। मोगाळ बापा, तुजें उतर मांडून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी। सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाची खुशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी। पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आळाशिरो आनी वाट। आमेन। म्हजे बराबर तुमी देवाचे उतर नियाळ्ळे देखून देव बरें करूं। आमी परतून मेळसर खुशाल राव, भरवशान राव।